मोगाच्या भाऊ भयणीनो जेजू ख्रिस्ताच्या पवित्र नावान बागी कुटाम या कार्यक्रमाक हांव तुमकां स्वागत करता. आज आमचे मदें ह्या विशयान चर्चा करचे खातीर फास्टर रोशन डिसोजा सच्चेरे पेटे आमचे मदें घात आसात. प्रस्तुत ते अबुधाबींत सोम्याची सेवा करना आसात आनी कामी करना आसात. फास्टर रोशन डिसोजा हांव तुमकां ह्या कार्यक्रमाक स्वागत करता. आज तो पात्र ताणें गोव जावन एक गोव जावन आनी एक बापूय जावन भुरग्यांचो बापूय जावन बायलेचो गोव जावन ताणें उत्तम रितीन केलो जाल्यार ते कुटुंब एक रियली एक बऱ्या कडपाचेर बांदून हाडिल्ल्या बुन्यादी भशेन उठोन येताले म्हणून हांव चिंता. तुमी कितें म्हणटात? हे खंडीत सत जावन आसा. केदळा देवान मनशाक रचले, आदावांक ताणें मस्तक जावन एक यजमान जावन देवान रचले आनी एवेक ताका एक मदतकार एक हेल्पर जावन देवान रचले. म्हळ्यार एक दादल्याक ताजे इमोशनल नीड्स आसतात, फिजिकल नीड्स आसतात, सेक्शुअल नीड्स आसतात. ताणें खंयच्या एक मनजाती लागीं पुरा करूंक जायना. ताची ताका सांगता न्ही जाणवायचो 5वा वर्स 18वी वळू तुज्या बायले सांगाता यव्वनादा म्हळ्यार तरणाटपणाच्या तुज्या बायले सांगाता तुवें आनंदीत जावंक जाय, संतोष पावूंक जाय. म्हळ्यार अनेक रितीन सांगचे जाल्यार उतरा प्रकार देवान बायल जावन दिल्ली आमी सांगाता आनंदीत जावच्या खातीर, संतोषान आसच्या खातीर. जाल्यार ह्या संवसारांत आमी पळयता सबारपुटी दादलो बायले लागीं आनंदीत जावच्या बदलाक आनी खंयी तो आनंदीत जाता. आमी सिंपली थोड्या पुरती त्या दादल्याक ब्लेम करता, बट रियल रिजन थोड्या पुरती अशें आसता की बायल सोडून दिना. करेक्ट. होय, बायलेन पुरा रितीन आपल्या घोवाक एक्सेप्ट करूंक आसता. एक उतार सांगूंक येता. विदेशांत जाल्ली गजाल. ओके. एक दादलो मेळ्ळो म्हाका. दादलो मेळ्ळ्या वेळार ताजी बायल ताका सोडून गेली आनी बायल ताका सोडून गेल्या उपरांत तो मस्त दुखेस्त जालो, डिप्रेस जालो. बरें काम आसा, बरें पाग आसा, बरें घर आसा थंयसर डिप्रेस जालो. डिप्रेसा पडलो. लास्ट हांव गेल्ल्या वेळार तो म्हाका मेळ्ळो आनी तो म्हाका सांगता आसा तो की पयलें मस्त सोरोप येतालो आनी बायल सोडून गेल्ल्या उपरांत डिप्रेस पडटा ताका कोण ताका बरें सभेचे मनीस मेळ्ळे, मागण्याचे मनीस. ताणें ताका बरें गायड केलें, बऱ्या रितीन बरें गायड केलें. ताका सोराच्या विशयी सांगलें. तो सोरो आपणूना. तो म्हजे लगेच सांगते आसा की हांवें ताजेर उलयता आसतना थोडें कावन्सिलींग करता आसतना उलयलो. एक तुमी सांगलो कारण पास्टर इतलीं वर्सां जालीं काजार जावन भुरगीं जाल्यांत पूण आमचें बेड रिलेशनशीप सारकें ना. बेड रिलेशनशीप सारकें ना. कित्याक म्हळ्यार बायल म्हाका केदाळे तें हें करिना, कॉपरेट करिना. मस्त दूख म्हाका भोगता. आनी ताजे उपरांत थंयचो पास्टर आनी पास्टराची बायल आहली. देवाच्या कृपेन त्या बायलेक मेळचो अवकाश केला. मस्त प्रयत्न करनासलें हांव. सेम कितें गोवान सांगलें तें बायल सांगताली, बायल सांगून आहली. तशें आज ती सांगता जाल्यात देवाच्या कृपेन सांगता जी येते आसात. तुमी सांगल्या प्रकार बायलेन थोडे पटी सोडून दिना. बायल उक्ते हें जावन सोडून दिना. तशें गोवांक मस्त निराशपण भोगता आनी डिप्रेस जाता. हें एक कारण जावन आसता. आनी दुसरें कितें म्हळ्यार दादल्यान आपली जबाबदारी बऱ्या रितीन करूंक बायलेचो सांगात आनी सपोर्ट सर इम्पॉर्टंट. हांवें थोड्या दादल्यांचे सायकोलॉजी स्टडी केल्या. दादल्यांक कोणेय कितें म्हळ्यार कांय तितलें भोगना, बट आपल्या बायलेन म्हाका अशें म्हळें न्ही ताका मस्त दुखता. देखून एक बागी कुटुंब, एक बरें कुटुंब, समाधानाचें कुटुंब जाय जाल्यार आपले बायलेन आपल्या घोवाक केदाळे प्रोत्साहन करीचे, एनकरेज करीचे. खास करून कश्टाच्या टायमार थोड्या पुरचे सडनली सिकनेस जाता त्या टायमार पुरा एक कॉपरेशन, एक सपोर्ट बायलेचो अगर घोवाक मेळटा जाल्यार
देवान दिल्लें ते जबाबदारी बऱ्या रितीन करूंक दादल्याक जाता. वय वय करेक्ट हय. वय तशें जावन दादल्याचो सपोर्ट तो आश येता बायले बायले सपोर्ट support हमेश आसता. मस्त आश येता तो आश येता. आनी त्या टायमार तिजो सपोर्ट ताका मेळना जाल्यार तो तुट्टा वय वय मानसीक पिडेकी वय. मानसीक वताडाक तो बली जावंक साध्य ते असतात मस्त हय. आनी थोडे पियोण्याक कित्याक शिकार जाल्यात वा पियोणाचे बंधनात कित्याक ते पडल्यात म्हणून हांवें थोडे स्टडी करतना हे विशयी मुखार आयले. बायल गोवाचेर कंट्रोल करूंक पळयता. वय बायल भुरग्यां मुखार गोवाक इन्सल्ट करता. वय तो गो म्हणटा इतले रात आनी दीस हांव काम करता, हांव गम पिळटा, हांव सोमा पोटाक खायना, हांव पयशे उरयता आनी संतोषन आसा जे म्हणून केदाळ हांव घरा वता, म्हाका एक जेवताय गे म्हणून विचारिनात. टीव्हीरीत बिझी असतात. वय अशे एका सन्निवेशांत गोवाक मस्त एक बेजार जाता. वय म्हणल्यार ताणें दिसान रात कश्ट काडटना ताच्या मोतीन ताची बायल आसता, ताची भुरगीं असतात. म्हजी बायल म्हजी भुरगीं संतोषन आसा जे. वय वय आनी तो थोड्या पुढचे जेवीन असताना त्याग करता तो. पण त्याग करन आपल्या घरा येता असताना तो एक चड कांय आसना. तो इतले आसा कसो आसा तूं, तुका कितें हांवें कर दिचें गी, कितें तुका हाडिचें गी. तो आशा येता की भुरगीं धांवून पप्पा म्हूण एक आरावन दवरून दिवन तो तितलेच आशा येता. बट तेंय आवय भुरग्यांक शिकयना. त्या वेळा तो दादलो ताजी एक जबाबदारी निभायसूंक बऱ्या रितीन करूंक तो फेल जाता. देखून हांव ह्या विक्षकांक आसरे टीव्ही द्वारे कोण पळोवन आसा, खास करून भयण्यांक स्त्रियांक हांव सांगता, कितलें जाता तितलें तुमच्या घोवाक तुमी सपोर्ट करा. लायफांत एकच आसो घोव, ताका तुमी सपोर्ट करा, ताका तुमी एनकरेज करा आनी बरी जाणवाय दिया. थोड्या बायलांक मस्त वायट सवय, कितेंय दिल्यार स्वार्थ आसले, वीक आसली जाणवाय. अगर घोवाच्या घरांत ताज्या भावाक वा भयणीक अगर काजार आसा, कितें गरज आसा, घोव कितें दिवंक आशा येता आनी तो दिता, हांगा सुरू घरांत वय गोडगोडो जगण्याने पुरय, जाल्यार काळीच बरें न्ही. कित्याक घोवाची जबाबदारी आसा. बापायच्या ट्रिटमेंटाक ताणें दिवंक आसता, आवयच्या घरच्यांक ताणें दिवंक आसता. खाजर करून दिला, खाजर करून तुमकां हाडला, ताजो अर्थ न्ही पुराय घोव तुजोच म्हूण अर्थ न्ही. ताकाय जिम्मेदारी आसतात. आनी हांवें पळयलां खंयची स्त्री आपल्या घोवाक सपोर्ट जावन रावता त्या कारण मस्त समाधान आसा. आनी अनेक विशय हांवें पळयला गल्फांत नॉर्मली समाधान कित्याक पाड जाता की म्हळ्यार म्हजे पयशे, आमचे पयशे म्हणले नात. हांव तुजे हातान चड कमयता, तुवें म्हजें आयकाचें, तुवें रांदीचें, तुवें ते कामान ती वांटे. वय कामान ती वांटे. आनी हातूंत हांव मस्त फांटे जातात. आमी क्रिस्तांव कुटुंब म्हणटा, आमी चर्चाक वता म्हणटा. चर्चाक वतना आमी सोबीत एंजलां बरी दिसता, देवदूतां बरी दिसता. हय, घरांत दुसरीच स्टोरी आनी भुरगीं पळयतात. हें पुराय आसा जाल्यार एक बागी कुटुंब जावंक साध्य ना. एक भाग तसो आनी एक भाग काजार जाल्लो दादलो थोडे पटी बायलेचेर चड सॉरी बायलेचेर चड आपल्या आवयचो भुरग्यां समोर करचे थोडे पळयला. वय आनी हें तांच्या फॅमिलीचें समाधान पाड जावंक कारण जाता. म्हणजे तशें कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतरांत आमी पळयता मातेव 19:4-6 एक दादलो आपल्या आवय बापायक सोडून आपल्या स्त्रिये सांगता बायलेक एकवडटा, एक कुटुंब थंय जाता. देवान सोडी मनीस मनीर जावं, पूण सोडचें म्हळ्यार अर्थ सांडचें न्ही. ताका आवय बापायची जबाबदारी आसा. वय वाटेर घालचें न्ही. आवय बापायक कितें दिवंक आसा दिवंक, मान दिवचे, तांकां ट्रिटमेंटा पयशे दिवचे, तांकां जेवणा पयशे दिवचे, तांकां बरें कर पळयचे ते आनी तांकां कसो तो येदोळ मशीर मान दिवन आयलो, ऑनर कर, सगळें करी जाय. कंप्लिटली आवय बापायन सांगलेल्या भशेन रावचें न्ही. आतां माय सुनेचें झगडे तशेंच जावचें थंयसर. कंप्लिटली म्हळ्यार बायलेचेर चड कांय तरी ते झगडल्याक आवय खूंय कांय तरी आवय कांय सांगल्याक उडलें बायले ना असो टेंपर सोडचो, झगडे जावचे थंयसर, मिसअंडरस्टँडिंग जावचे, आले परत थोडे सांगते असतात. या म्हळ्यार तले एक तुमी कशें कितें म्हणटा हांव सांगूंक आशेता. आतां एक जॉयंट फॅमिली म्हणटना आवय बापूय आसात
वा सासूमाय आसा माव आसा आनी म्हजी बायल आसा जाल्यार एका फॅमिलींत इल्ले आयदनां लागतना आवाज येवचो साज आमी पुरा सरगर न्हू आमी ह्या संवसारान आसा बट बायलेन कशें तुमी सांगलें प्रोवर्ब्सांत एक बुद्धवंत स्त्री आपलें घर बांदता म्हळ्यार ल्हान ल्हान संगती गरजनातले संगती बेश्टे घोवाक सांगून घोवाचें टेम्पर वाडोवन हे करनाच वय आवय कने पुताक वेगळा सर्कल करनाच ती प्राय आयिल्ल्यान आवय बापूय तांकां आतां जतनेची गरज आसा सेवेची गरज आसा आनी कशें ती आपल्या आवय बापूय म्हणटा आतां इने आतां मांयक आनी मांवाक आपलो बापूय आनी आवय म्हण मान करूंक आसा मानून घेवंक आसा स्विकार करूंक आसा ती आतां धू जावन आयल्या घरांत वय ते तिणें काळ जाता आवय भाशेन बापाय भाशेन तांचो मोग करूंक आसा हांव एक सांगत हांगा मुस्तू दमून सांगूंक आशा येता सेवा म्हणटना खाली चर्चांत कोयरांत रावन सिंग करचें आनी स्टुडियोंत बसून व्हडल्यो व्हडल्यो मॅसेज दिवची ती सेवा न्ही घरांत आमचे आवय बापायचेय आमी सेवा करूंक आसा तो जावन रियल सेवेचो आत्मो आमच्या घरांत आमी साफ सफाई करूंक आसा ज्यो उरलीं आयदनां वाटली आमी दिवंक आसात सेवा थंयच्यान सुरू जाता आमी मुस्तणाक पळयलां कोयरांत आसात खोलें सिंग करतात वो खोलें टांगसान उलयतात घरा वतना त्या मांवांक जावं दी मांयक ते रेस्पेक्ट ना ही आनी एक आसा दोन दोन रांदपाय आसा थोड्या घरांनी मांयक आनी मांवाक सपरेट जेवण आपणाक सपरेट जेवण मुस्तो दुखेची गजाल वय आनी तांकां एक तरेन नेग्लेक्ट करचें पयस करचें तेंचो क्लास स्टार्ट जातात जाल्यार पूण आमी तांचो शिराप ताजें दूख आमकां बरें न्ही आमी आस्वादीत जाय जाल्यार आतां एका स्त्रियेन आयिल्ले स्त्रियेन आपल्या मांयचो आनी मामाचो मोग करूंक जाय आमी उतरांत आमी पळयता रूत म्हणल्या स्त्रिये विशयान आमी रुताच्या बुकांत नवमी म्हणली नवमी आनी तिच्या घोवाचें नांव एलिमेलेका म्हणून तिका दोग जाणां पूत आसले आनी ते हांगा वतात खंयसर दुकोड आयिल्ल्या वेळार हांगासर जेरुसलेमांत इज्रायलांत ते मोवाबाक वेतात थंयसर ते दोगी जाण पूत मरता गोवी मरता नवमी एकलीच व्हरता दोन सुनो व्हरतात ऑर्फा म्हणली आनी व्हडल्या पुताची सून ती तिका सोडून वेता रूत धाकट्या पुताची सून तूं बायल ती कितें करता तूं खंय वता हांव थंय येता तुजो देव म्हजो देव तुजो लोक म्हजो लोक तुजो गांव म्हजो गांव तूं मरता थंय म्हाकाय मरोंक जाय तुका समाधी खंय करता थंय म्हाका समाधी करूंक जाय तशें म्हणून सांगून मांय सांगात मांयची तांणी सेवा करची आमकां पळोवंक मेळटा म्हळ्यार सासू मांयचो आनी सुनेचो एक उत्तम संबंद आमकां रुताच्या नवमीच्या त्या लायफ जिविताद्वारे आमकां शिकोवंक मेळटा रियली एक बरें एग्जाम्पल आसा अगर कोणी चिंता की मांय सून ते समाधानेन रावंक साध्य ना म्हूण कोण चिंता जाल्यार ते सारकें चिंतप न्ही आमी न्यू क्रिएशन हातूंत आमी न्यू क्रिएशन जायचे खाली चर्चान न्यू क्रिएशन म्हणून सिंग केल्या कडेन न्यू क्रिएशन जायना घराय आमच्या सुनेचो आमच्या मांयचो मोग करून आमी न्यू क्रिएशन म्हणून दाखयचे कित्याक एक उतार वाचा पेद्रूचे पयले पत्र 3वा वस्वर 1 आनी 2 वळी पेद्रूचे पयले पत्र 3वा वस्वर आमी कशें आमी स्वार्थ जावन जियेचे म्हण ते सांगता अर्सिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप ताणें आपल्या व्हड काकुळतेन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा मरिपात आमकां एक जिवे भविश्याक नव्यान जनीत केल्यात आनी सर्गार तयार केल्ल्या एक पेद्रूचे पयले पत्र 3वा वस्वर पयले 2री वळ तिसरे ओके पयले वाचून आणलो तिसऱ्यांत फर्स्ट जावन तुमी बायलांनी तुमच्या घोवाक विधेय जायचे अशें ताचे मदले कोणी सुवार्ता सत्मानिनान जाल्यार उतरां विणेन्स आपल्या बायलांची नितळ आनी भक्त भिरांतीची साल पळोवन
ती मोन बदलिताली. कितले बरें उतार. होय. हांगासर गोवान ताळो काडटा ना बायली ताळो काडटा. मागण्याक वता बायले सगळे करता पुरो आसा. होय. कोयरांत आसा तांतू आसा तुमी सांगले सगळ्यांत आसा. होय. गोवान ताळो काडटा ना बायली ताळो काडटा. होय. गोवान दांडो काणी येता ना ही आनी काले दांडो काणी येता पायप काणी येता. असले सांगते पडटा. आनी एक गोव खंय कामाक वता भायर वता ही मागणी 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 भोंवून आसता. गोवाक रांदच्या विशयात जबाबदारी ना, घरांत पुसच्या विशयात क्लीन करच्या विशयात जबाबदारी ना. घरची एक जबाबदारी आसा एका स्त्रियेक. तेणे मस्त जिवितांत पळयला. मागण्याक वचोंक जाय, जमतेक वचोंक जाय सगळें, पूण आमची घरची जबाबदारी ती आमी सारके केल्या पळय. सांजे रात काम करून घोव येता, ताका कापी दिवंक जाय, ताका राती रांदून दवरूंक जाय. ही एक जबाबदारी आसा. अशें जाल्यार एक जबाबदारी सारकी करना त्या स्त्रियांक पळयलें निमती जायत्यो गोव सांबाळ जातात. ते वावरता की येनात असते जायते कडेन पळयलां. आमच्या एका कल्चरांत अशी एक आशा आसता गोवाची, म्हज्या बायल्याच्या हाताचे हांवें खायचे म्हणून. गल्पांत हांवें पळयलां बायले बिजी आसता, हांव तांकां ब्लेम करिना. ती रांदूंक वसिनात, बायलेन साडटात, मागीर पोटां भायर येतात, मागीर खंयची ना खंयची एका पिडा येता, पोटां पाडी जातात. पळय पोटां पाडी जातात. देखून एक भाग्यवंत कुटुंबांत जावं पुरो एक दीस बायल रांदून दी, एक दीस गोव रांदून दी, एक बरें अंडरस्टँडींग आसल्यार बरें. गोवान चिंतचें न्हय की किचनाचें काम सिर्फ बायलेचेंच. दोगांय कामां येतात, दोगांयक सेम प्रेशर आसता, दोगांयनी एक सुदारपून उरी येत. हांवें थोड्या कुटुंबांत पळयलां, म्हाका मस्त खुशी येता. बायल रांदता आसतना गोव कट करून दिता, बायलेचें रांदून जाल्लें आसतना गोव आयदनां धुता. म्हळ्यार तांकां बरें ताळमेळ. तें पळयत आसतना भुरगीं तांकां एक बरें एक मार्गदर्शन दिल्लें बरें जाता. खंडीत जावं तशें बरे थॉट्स आनी बरी आलोचना, एक बरी एक आलोचना एकामेका गोवान बायल्यान सांगाता मेळोन म्हळ्यार समजून घेवन एकामेका समजून घेवन एकामेका सहकार दिवन गेल्यार मात्र एक कुटुंब जिवीत आशिर्वादाचें जावंक कारण जाता. नातर एकामेका तूं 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 एक वांट्या घालून आमी वेता जाल्यार तूं तुजें हांव म्हजें म्हणचें जाल्यार तें कुटुंब जिवीत खंडीत जावन बरें जावंक उरोवंक सादच ना. आनीक विशय हांव सांगूंक अशें येता. आतां कुटुंब म्हणटना खंयचे ना खंयचे एक प्रॉब्लेम, एक समस्या, एक मिसअंडरस्टँडिंग आसतात. देखून ते कुटुंब, ते जीव अशें कुटुंब, त्या टायमार आमी कितें करचें, कितें एक मिसअंडरस्टँडिंग कितें जालें तें व्हडलें करनासतना आमी सांगाता बसून फेस टू फेस डिस्कस करचें. खंडीत जावं हें कित्याक जालें, पूण बोगसूंचें काळीज आसूंक जाय पयलीं. ताजे उपरांत मागणें करून एकामेका बोगसूंक जाय. बोक्सण एक व्हडलें दिरवें जावन आसा. मेन स्थान बोक्सण्याक आसूंक जाय. बोक्सणें सोंसणीकाय हे दोन खंयच्या कुटुंबांत आसा ते कुटुंब एक सक्सेस जावन एक संतोष भरीत जाता म्हणल्यार एक बरोसो म्हाका. कोलोसो 3:13 सांगता की दुसरो कारण आसा जाल्यार दुसरो नासतना एकामेका तुमी बोक्षिया. दुसरो कारण मस्तो आसूंक पुरो. अपवाद घालूंक एकामेकाचेर मस्तो कारण आसूंक पुरो. पूण अपवाद घाली नासतना दुसरो नासतना आमी एकामेका बोगसूंक आमी मुखार आसूंक तयार आसूंक जाय. अनेक विशय हांव हांगा ऍड करता. तुमी सांगतना उतर सांगतना म्हज्या मोतींत आयलें. थोड्यांक एक वायट सवय आसता. 10 वर्सां पयलें जाल्लें, 20 वर्सां पयलें जाल्लें तें काडचें आनी खेणचें तें बरें न्ही. त्या दीस तुज्या बापायन म्हाका जागो दिवंक ना, तुज्या बापायन म्हाका दोद दिवंक ना, काजरा दीस अशें जालें, काजर तशें जालें, तुज्या बाबान त्या दीस तशें झगडें केलें, तुज्या भयणीन म्हाका तशें गाडी दिलें. 10 वर्सां 15 वर्सांचे पयले विशय काडन आमी आतां आमचें समाधान पाड करून काडूंक. आमी बुदोवन जायचे तें सांगल्यान आमचें समाधान पाड जाता. समाधान तांचें पाड जाय, आमचें पाड जाता. जावं पुरो ती आज जिवान ना. कोण ते त्या दिसा केल्ली उलयल्ली उतार दिल्ली आवय गे बापूय गे भयण ती थोडी जिवंत संवसार सोडून गेल्यान. पूण आमी जिवंत आसली जणवायनातली आमी कितें करता तांचे ती उतरां घेवन आज आमच्या जिवितान पिड्ड्यार काणकाण घेता. देखून आमी बुदवून जायचे. हांवें सांगल्या उतरांत म्हज्या बायलेक फायदो आसा गी. हांवें सांगल्या उतरांत म्हज्या बायलेचो म्हज्या कुटुंबाचो भावार्थ वाडटा गी.
वय वय आमी आत्मीकताना वर्तांगी तशें जाल्यार मात्र तरी उतरां आमी सांगी येता वय थोड्या पुढचे ओके बरें जाल्यार आमी उडास करीचे 10 वर्सां पयलें म्हाका काम नासलें तुवें म्हाका मदत केली म्हाका तुवें हेल्प केलें हांव कश्टांत आसलो तुवें म्हाका सोडूं नाय बरे विशय आमी उडास करीचे बट खंयचें समाधान पाड करता खंयचे आमचे मदीं गॅप पडटा जाल्यार केदळस आमच्या तोंडांत आसचें न्हय थोड्यांक दादल्यांक सोरो पेल लेवडावले परत सांगते उडास येतात थोड्या बायलांक राग आयले उडास ते आमी पयले त्याल्याक अवकाश दिनाचो दिवनचो. देवसराक इडे दिनाचो म्हणटा वय. एफएस ग्राम पत्र 14 वस्वार 27 वेळ सैतानाक अवकाश दिना दिनाकात जाल्यार सांगतीने आमी अवकाश दिला ते व्हडले जाता झगडे वय. आनी आमचे समाधान पिड्ड्यार जावंक शकता वय वय आमी आमचें समाधान सांबाळूंक आसा आमी आमची युनिटी सांबाळूंक आसा देवान पुराय दिल्या जेजू क्रिस्त थंय समाधान दिलां बरी भलायकी दिल्या युनिटी दिला वननेस दिला आतां आमची दोगांयची म्हज्या आनी म्हज्या बायलेची जबाबदारी जावन आसा की ही सांबाळची वय आतां अनेक विशय पास्टर आतां भुरगीं ल्हान ल्हान सुखे करतात वय थोड्या फाटी आवय कालां करता की म्हळ्यार भुरग्यांचे सुखी दंपून व्हरता बापायच्या गमाना काडिना आडेना बापायक थोड्या फाटी केदळा गमाना घेता त्या मनशां जावन ह्या मनशां जावन म्हळ्यार मस्त वायट घडल्या उपरांत वय वय शीज जावन पेज जाल्या उपरांत म्हणटात त्या टायमार गमान आतां भुरग्यांनी ल्हान ल्हान सुखे करता आसतना आनी एक आवयचें काम ते दोनचें आनी गोवाच्या गमाना काडचें वय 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 गोवान त्या विशय जाणा जावंक जाय ते तर गोव कालें करता गोवाक थोडे संगतीनी सत्राय काडूंक जाता भुरग्यांक तिदूंक ह्या बेश्टावंक हे सारकें मार्गदर्शन दिवंक गोवाक जाता की ते व्हडल्यान अनेक स्टेप ते काडनात वय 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 न्ही वय ते एका कुटुंबांत ती गरजे आनी भुरग्यांक इसरल्या कुडल्या करता पयशे दिवचे कित्याक म्हण इसरना खंयच्या कारणाक तुका पयशे ती कालें कारण दितात एकदा ते ती वस काडूंक हे वस ती वस काण गेल्या गे ताणी ती वर्स ती काणगोनची ती गरजेची गे ताका शिकपाक गरजेचे गे ह्या खंयच्या कारणाक ते आमी समजून घेवचे पळोवचे आमी ते आमचे हाचे गरजेचे कितें म्हणटात हांव ते कंप्लीट एग्री जाता पाप्पा पयशे धाडटा म्हणून खाण खाण भुरग्यांक दिल्यार त्या भुरग्यांक त्या पयशाचे मोग करना पाड करता पाड करते आसा कितेंय भुरगीं इसरता जाल्यार 2 फुटचे 3 फुटचे सवालां कर ताची गरज आसा गी ताजे लागीं आसा हाजे लागीं आसा ताजो अर्थ न्ही की म्हज्या भुरग्या लागीं ते आसाजेच आमी आनेकल्याच्या कॉम्पिटिशनान ना आमचो पप्पा इतलो कश्टान थंय घोळटा ताजे पयशे उरोवंक आमी हांगाचे आनी ते उरोवन दुबळ्यांक गी गरजेवंतांक आमी दिवी येता आमच्या भुरग्यांक आमी दिवंक शिकयचे दान करूंक दुबळ्यांक दिवंक अनाथांक दिवंक आमी मोग करूंक तांचो सेवा करूंक हे सगळे आमच्या भुरग्यांक आमी मार्ग शिकोवंक जाय कश्ट सांगूंक जाय कश्टांच्या विशयांत विवरण दिजे आमी आमची परिस्थिती कशी आसली आतां तुजो पप्पा कसो काम करता पप्पाचे पयले फस्ट वतना काम कशें आसलें कसो शिकोवन व्हड जालो हांव कशें खंयचे रितीन आयले हे आमचे आवय बापायचे कश्ट आनी एका टायमार विवरसूंची गरज आसा आवय बापाय भुरग्यांक आमी समजल्यार तांकां कळटा की कश्ट कितें थोडे फाटी भुरगीं जिद्द करतात म्हाका तें इसरलें दिवना म्हाका पयशे दिवना हट करता जेविनांत वडना जेविना जाल्यार वडना ती मोरनात एक दीस बुकेन रावतात मोरनात पिड्यान पडचे नात पूण एक फाटी जेवी नातल्या कुडे भियोवचे आवयन आनी ताका जाय जाल्यार दिवंक सोडचें तांकां इमोशनल ब्लॅकमेल करतात आवय हट घट जावंक सोडचें न्ही हट स्टार्टिंगाकच कितले येता तितले आमी भुरग्यांक काडूंक पळयचे हट करूंक आसा जाल्यार हांवें आमच्या सभेन शिकोवचें हटा मारली की उदा जाल्यार देवा सांगता तुमी हट करा देवाचे प्रॉमीस तर कशें याकोबान त्या राती देवा सांगता हट धरलें तशें देवाचे प्रॉमीस तर देवा लागीं तुमी मागा देवाचे राज सकल हाडचे खातीर हट करा हे ल्हान ल्हान वस्तू संवसारीक वस्तू पासत हट करून कांय फायदो ना जावं दी पास्टर आज ह्या चर्चेन तुमी आमच्या संगात येवन थोडो वेळ करशिल्लो आनी तुमी उतराच्या आदारार एक थोडे चर्चे करूंक एक अवकाश केलो तुमकां हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव थँक्स म्हणटा वंदन करता मोगाचेनो आज आमी बाकी कुटुंबा विशयांत जायते चर्चा केल्यात तुमी आज बेसांव जोडला म्हणून हांव स्पत येता आनीकय मुखार हे कार्यक्रम पळयात आनी बेसांव जोडात सोमे जेजू क्रिस्तांत हांव आनी परत्यान अनेक कार्यक्रमांत तुमच्या मुखार येता पर्यंत तुमी कळनासतना पळया तुमच्या मोगाची आसरे TV. God bless you.